संजीवनी साखर कारखानो फुडें चालू उरतलो की ना हो एक व्हडलो प्रस्न आनी आजुनूय ह्या प्रस्नाक जाप ना. नाका थंय कोटींनी रुपयांचो इबाड सरकार करता तेन्ना शेतकारां खातीर सरकार 40 ते 50 कोटी मोडप हें सरकाराक व्हडलें न्ही अशें सांगेचे आमदार प्रसाद गांवकर हांणी सांगले. गोंयांत जर उसाचें उत्पन्न वाडयतलें जाल्यार संजीवनी साखर कारखानो सुरू आसप गरजेचें आनी ते खातीर गोंय सरकारान केंद्रा कडल्यान वा आनी कशाय तरेन वेवस्था करून हो कारखानो सुरू करपाक पावलां मारची अशी मागणी सांगेचे आमदार प्रसाद गांवकर हांणी केली. अंदू वर्सा गोंयचो ऊस राज्या भायर व्हरता म्हणपाचें सरकारान आश्वासन दिलां. मात हो कारखानो केन्ना मेरेन सुरू करतले ही माहिती तरी सरकारान लोकांक दिवची अशी मागणी तांणी मुखार केल्या. आमकां अक्षरशाक थंय बसुनूच 2 दिसांनी तर आमकां संजीवनी चालू करपाची परिस्थिती आसली. आमकां उद्घाटन पयली वर्साचे जर विशेष सांगलें उद्घाटन करून 1-1.5 म्हयन्यान संजीवनी चालू जाली. गेल्ले वर्साक अशें जालें की करता करता म्हणून जवळ जवळ म्हयनोभर काडलो. बसून लास्ट सगळ्या शेतकऱ्यांचो बसून तो विशय सोडूचो पडलो. आंदोलन केले नंतर तें आमकां सगळें कितें म्हणून तें प्राप्त जालें. ह्याय वर्साक अशी परिस्थिती आसली कडेन आसा की फॅक्टरी बंद जाता काय फुडें चालू उरपाची हो प्रश्न आजून पर्यंत आमी सगळ्या अंदुक्याक आसा. कारण सरकारान सांगिल्ले प्रमाणे ऊस कापणी करून आमी भायल्या राज्यांक व्हरून तो सगळो तुमकां क्लियर करून सरकारान आश्वासन दिलां. पूण ह्या आश्वासनान आमकां कितें आसा की आमकां ऊस कसो वाडोवपाचो हे बद्दल एक मिटींग जाल्ली. आनी ते ऊस वाडटले जाय जाल्यार फॅक्टरी चालू जावपाची हेवटच्यान नवी प्लांट सगळो इन्स्टॉल जावपा जाय जाल्यारच लोकांच्या मतान एक दिसतलें की आमच्या खातीर सरकार कितें तरी करता. आनी तेन्ना तो ऊस एकवटच्यान वाडपाक लागतलो. ते वाडपा खातीर बाकी आनी खूब गोश्टी आसा उदक जावं बाकी खूब गोश्टी आसा. पूण हें सगळें एकंदर जर जातले जाल्यार गोंयचो ऊस गोंयाकूच क्रशींग जावचो की थोडोसो ह्या वर्सा व्हडलो जावपा गेल्ल्या वर्सा खाली 27,000 टन कितें जाल्लो ह्या वर्सा आनी कमी जातलो उलट तो क्रशींग करून जातली बी क्रशींग करून जर जाता जाल्यार सरकारान एक निर्णय घेवचो आनी डिसेंबर सादारण फेब्रुवारीच्या उपरांत म्हणजे मार्चाच्या आसपास नवो खंयच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाक खंयच्या परिस्थितीन फंड्स आमकां एक कडेन करून कारण जेन्ना शेतकरी संघटनेच्या हातीन कारखानो उरलो तेन्ना सादारण 12 कोटी को लॉसीस आसलो. आज सरकाराच्या हाती पडून जवळ 100 कोटी लॉस जाला. म्हणून खरोच चुकलो कोण सरकार चुकला काय शेतकार चुकला होय बी प्रश्न करपाची गरज आसा. आनी ताका लागून हांव इतलें सांगूं सोदता की गोंयचो जो ऊस आसा तो गोंयाकूच तरी क्रश जावचो आनी मार्चाच्या नंतर पर्यंत एक कित्याक प्लांट जर घातले सादारण आमकां 40-50 कोटीचो आमकां इन्वॅस्टमेंट आसा. हो इन्वॅस्टमेंट गव्हर्मेंटाक करचो. आज कोट्यांनी रुपयाचे पयशे वेगवेगळे तरेचे विबाड करून उडयता गव्हर्मेंट. वेगवेगळे प्रोजेक्ट आसा नाका जाल्यार प्रोजेक्ट हाडटा आनी ते विबाड करून उडयता जाल्यार शेतकाराचेर इतले पयशे गव्हर्मेंट घालूंक शकता काय शकना हो खूब मोठो प्रश्न आसा. आनी शेतकऱ्यांचेर हो प्रश्न खंय करचो इतलें हांव मागणी करता. आनी 40-50 कोटी सरकाराक मोठी कांय न्ही. आमकां खबर आसा आयज सरकाराची जी फायनान्शियल जें आसा तें खंय तरी आमकां कमी जास्त आसा ना म्हणना आमी. पूण तरी सुद्दां शेतकार हो शेवटी शेतकार जो मातयेक निगडीत आसा आनी त्या मातयेच्या मनशानच हे सगळे ही भुमी आमी सांबाळ्ळे कडेन आसा आनी ते भुमी वयल्यान आज सरकार चलता आनी ताका सांबाळपा खातीर आज शेतकारांनी सांबाळचें इतलें हांव मागणी करता. आनी संजीवनी फॅक्टरी जी आसा एटलिस्ट ओनू तरी ते महाराष्ट्र म्हणजे खंयचे दुसरे स्टेटी व्हरता जाल्यार फॅक्टरी केन्ना परत नवी जाता इन्स्टॉलेशन हेची तरी माहिती आमकां गव्हर्मेंटान दिवची इतलें हांव गव्हर्मेंटान. तुमी शेतकार रेडी आसतले दुसरे स्टेटी व्हेले जाल्यार खरें म्हणजे पळयलें जाल्यार हें जर पळयलें जाल्यार सगळ्यांत जाल्यार प्रॅक्टिकल लेवलाचेर हें पॉसिबल ना. कारण गोंयचो ऊस हो आड पडटा पयली गोश्ट. ताका तीन कडेन तोडची पडटा. गाड्यां भरताना तो चाचावन भरचो पडटा आनी तो थंय कसो काडटले उस्मतले हो एक मोठो प्रश्न आसा. नंबर 2 टॅम्पोवाले जवळ जवळ 100 ते 150 टॅम्पोवाले आमचे आसा ते सगळे बेकार उरता. तेंची 3 महिन्याचे टॅम्पो चलता आनी एक वर्स आपली पोटगी भरता ते भायर पडले. तेन्ना ते सोसायटीज आसा आमच्यो वेगवेगळ्यो म्हणजे ज्यो आमकां लोन दितात त्यो सुद्दां सोसायटीचे आमचे हे सगळे डावन जातले. शेतकऱ्यांचे तर विशयच म्हणजे विश्वासच उडवतलो सरकारा लागून. हे आमी आतां म्हणटा की गोंयची ऊसाक रिकवरी लागना म्हणून एक वर्साक म्हाजी माहिती प्रमाणे एक वर्सा अशें जालें की आमी जवळ जवळ 55,000 टन आनी भायलो ऊस जवळ जवळ 15,000 टन हाडलो. त्या वर्सा रिकवरी जवळ 9.2 लागली. गोंयची ओवरऑल रिकवरी जी आसा ती 7 आसपास लागता. मग त्या वर्सा कशी चड लागली खंय तरी गोळ जाता. आज फॅक्टरी भितर क्रशींग जाता आनी मोलायशी सगळी भायर वता. मग हे सगळे फॅक्टरी पळयल्यार खंय तरी चुकता आनी चुकयता मुद्दम कारण हांकां पयशे प्रत्येक वर्सा कितें करताले की एडवान्स टोळयेक पयशे दिताले की जेणे करून तेंगे उशेल जें आसा तें मारून तेंगे टॅम्पोक त्यो ट्रिपी मेळटाल्यो. पूण आज अशी परिस्थिती की ते टॅम्पोवाले जे आसा ते तोळयांक पयशे दिवपाक शकना. ते कारणान तोळी येवपाची ना. जर सरकारान जर 3,000-5,000 रेट जर दवरली जाल्यार हांगच्यान उशेल मारून व्हरतलो कोण हो प्रश्न पयलीं निर्माण जातलो. एक तर सरकारान तेजें आमकां आश्वासन दिवपाक जाय लेखी दिवपाक जाय की आपूण तें उशेल मारून थंय व्हरतलो. जर उशेल उरलें जाल्यार लास्ट इयर जें पळय कितें एवरेज आसा त्या प्रमाणे आपूण पयशे फारीक करतलो. हें आश्वासन लेखी आश्वासन जर सरकारान दिलें जाल्यार एक वेळ आमी कितें तरी करपाक शकता ना जाल्यार परत आमकां एक पर्याय आसतलो तो आंदोलन. हेजे फुडें 1 आठवड्यान आमी एक मिटींग घेतले तो पर्यंत सरकारान जर कितें आमकां निर्णय दिलो जाल्यार योग्य ना जाल्यार आंदोलना शिवाय आमकां पर्याय आसतना. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकार मडगांव.